बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सोर्वेस्पोर सोर संवसाराचे रचनेचो दोनी. सगली सृश्टी पयली रचून मनशाच्या हातान संपयलोली आसा. मोगाच्यानो आयज आमच्या त्रेजेनाचो तिसरो दीस आनी जुनाची 5 तारीख. आख्या संवसाराक पर्यावरणाचो दीस पाळटाव. वर्ल्ड एनवायरमेंट डे. आयचो विशय जावन आसा सैम आमचे खातीर आसा हें मनान दवरुया आनी ताची राखण करुया. हें देवाचें फुकट देणें त्याच मांडावळीन बरे भाशेन उरत तितलें सोगटा सोर्वांक फायद्याचें. कित्याक ताचेरूच आदारून आसा आमचो आनी सगल्या प्राण्यांचो जीव. तर आमच्या सैमभावीन स्वतंत्रपणान इंडिपेंडंट कशें जीव नजो. आनी ही सृश्टी सैम आमचे बदलेक आमचे सगळें कितलें बरेपण दाखयता. पूण उरफाटें आमी बेमान जावन अनौपकारी काळजान आमचेरूच नोश्ट ओडून हाडटा. हाका लागून ह्या सृश्टीचो आमी बरो परमोस करूंक राखूंक ही आमची जबाबदारी म्हूण वळखूंक देवाची कृपा आनी जाणवाय ह्या मिसांत मागुया. आयज संवसारीक पर्यावरणा खातीर दीस हो संवसारीक पर्यावरण दीस पाळटना आमी ह्या सैमांक जियेतेले सगळे जीव प्राणी म्हणजे खातीर मागुया. हे जमनीचेर उत्पन्न करतेले शेत कामत भाटां बेसां तांचे खातीर मागुया. आनी खरीत भाशेन आयचे मिसाचे भेटेन आमच्या पिकावळींचेर शेतां भाटांचेर आनी शेतकार भावा भयणींचेर भरपूर आशिर्वाद मागुया. आनी जायते पावट ह्या सैमा सोबें आमी सामकी बेसार माय दाखयल्या ह्या आनी ह्या चुकीचें बोगसोणें मागुया. मोगाल सोर्गींच्या बापा, तुवें उत्तम मांडावळीन हो सैम रचला आनी ताचो आसा ते भाशेन राखूंक आनी फळां बरीत करूंक तुवें आमकां व्हड जबाबदारी दिल्या. पूण ह्या आधुनिकतायेक लागून आमी ही आमचे जबाबदारी वरवीं जायती बेसारमाय दाखयत आसात. हे भाशेन हे सोबीत सुंदर रचलेली सैमा वयर आमी तें बोश्टायता आनी मेळें करीत आसा. तर आयच्या दिसाक ही आमची जबाबदारी वळखूंक आनी हे जायते बेसारमायेक लागून आमी तुजें कांय बोगसोणें मागता. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थया बापा, मनशाच्या वावरांत तुजे रचनेचें काम तूं निरंतरी चलयताय आनी संपूर्ण करीत आसाय. तुज्या भुरग्यांच्या मागण्यांक कान दी. दर एकल्या मनशाच्या व्यक्तीपणाचो मान सांबाळून आपापलो जीव पोसूंक पुरतो आनी पेल्याच्या बऱ्याक पावता तसलो वावर सगल्या मनशांक मेळोसो कर. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबीत पवित्र आत्म्याच्या कोणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. देवान म्हटलें, सगल्या जिन्साचे प्राणी जमनीन उत्पन्न जावं. पोसपाच्यो मोनजाती, जिवाणी आनी तरेतरेची रानवट जनावरां आनी तशेंच जालें. देवान दर एक जिन्साचे रानवट जनावर पोसपाची मोनजात आनी जमनी वली जिवाणी केली. हें सगलें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हटलें, आमच्या रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्या मासलेचेर
अंत्रोला वेल्या सुकण्यांचेर पोसपाचे मोनसातीचेर सोगल्या रानवड जनावरांचेर प्रितुमीचेर सोडपोट भोंवतल्या जिवाण्यांचेर ती दोनीपण चलोवं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रोचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रोचलो. दादलो आनी बायल तांकां रोचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चोडात आनी वाडात, प्रितूम बुरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. सोमदिरांतल्या मासलेचेर, अंत्रोल्या वेल्या सुकण्यांचेर आनी प्रितुमेर जियेतल्या मोनजातीचेर तुमचे दोनीपण चलोयात. देवान म्हटलें, पळयात, आखे पृथ्वी वयली बी आसती सोर झाडां आनी बी आसतले फळां दिते सोर रूख तुमच्या जेवणा पोसणाक हांव तुमकां दितां. आनी सोगल्या रानवड जनावरांक, अंत्रोळा वेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्या सोपूट भोंवतल्या जिवाण्यांक हांव सोगली वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणे केल्लें तें सोगलें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सोगलें एकदम बरें आसलें. सांज आनी सकाळ जाली हो 6वो दीस. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. Somos ogoli, kais makaunena. Somos ogoli, kais makaunena. Pansvotorov metado. Somi makawi solita, prashami bolut katoy. Somi makapon voda, somi masakoli, kais makaunena. Somos ogoli, kais makaunena. Solves forat soy soy, solves forat soy soy. Solves forat soy soy, solves forat soy soy. Bin देवाचे उतर आनी जेजू तो मुक्ती जाका तो मेळटा तो सासणान तोडटा. Solves forat soy soy, solves forat soy soy. Solves forat soy soy, solves forat soy soy. सर्वेश्वर तुमचे सोबी आसो. तुमचे सोबे आसो. मार्गो प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ बोडतोमा. Moima tuka soumya. जेजून म्हळे, देवाचें राज ये पोरी एक मनीस आपल्या शेतान बी ओंपता. रात आनी दीस तो न्हिदलोलो आसूं वो जागो आसूं, बी किल्लोता आनी वाडटा. तें कशें तें तो कांयच नकळो.
जमीन आपले वस्तुंगी फळ दिता, पयलीं पालो, मागीर कोणशी, आनी शेकी कोणशी भर गुडगुडीत गोठो. आनी पीक जातूच लुवणी पावली म्हूण देखतोस रोकडोच तो कोयती लायता. शेदो क्रिस्ताचें शोबोडतो महाने. Wakani tuka Krista. बोगाळ भाव भयणीनो आनी किरीत भाशेन बागेवंत आंतोनीच्या भोक्तिकानो, आमच्या भारतीय एक काणी आसा अशी इंडियन स्टोरी. आनी ही काणी अशी, दोग जाण लांकूड कातोरपी वूड कटर्स आसले. एकल्याचें नांव सुनील आनी दुसऱ्याचें नांव मनोज. दोगूय जाण सकाळीं रानान वेताले लांकडां कातरूंक, आनी कितें तो जोडो मेळटा तो घेवन बाजारान विकताले आनी आपलो दिसपट्टो चलयताले. सुनील बऱ्या स्वभावाचो, दुसऱ्यांचें दूख सूख ओळखुपी. मनोज मातसो उर्मट, निश्काळजीपणान चलपी, केअरलेस. सुनील बऱ्या स्वभावाचो म्हणटो सुकी लांकडांच कातोत्तालो आनी मनोज ती ओली कातोत्तालो. तो जायते फावट ताका सुनील सांगता, अरे ओल्या झाडांक हात लायनात, आमी सुकी लांकडां कातोरपाची आनी ती हाडपाची. आनी हो आपणाक सोंपें जावपाक ताचें तो आयकनासलो. ओली झाडां कितेंय कातर, मेवता तें कातरप आनी ती सुकोवन हाडप आनी विकप. एका दिसा हो मनोज म्हणटा तो दुयेंत जालो आनी तो रानान वचपाक त्या दिसा पावलो ना. सुनील सदांचे भाशेन सकाळीं फुडें उठून दोंगरार गेलो आनी झाडांक सुकी लांकडां सोदता सोदता ताका एक झाड दिश्टी पडलें आनी त्या झाडाक कोणें तरी एक नवोच घावो घातलेलो. एक कोयतो कुर्राड कोणें तरी त्या झाडाचेर मारलेली आनी तातूंतल्यान दीक व्हांवतालो. ताजोच आसलो, व्हांवत आसलो दीक. आनी सुनीलाक तें पळोवंक जावंक ना. ताणें आपल्या पेंगटाक बांदलेलो तुवालो काडलो, कोयत्यान तो पिंजलो आनी तो दीक त्या झाडाक एक बँडेज कशी केलो, बांदलो. तो दीक व्हांवता थंयसर, जसो घाय आमी बँडेज करता तसो. आनी तें झाड खंय जंगलाची देवी आसलेली, गॉडेस ऑफ दी जंगल, त्या झाडार रावताली. तिणें ह्या सुनीलाची दयाळाय पळयली आनी दुसऱ्या दिसा ताका एक इनाम कसो दिवपाक तिणें थारायलें. शी डिसायडेड टू अवॉर्ड हीम. एक धाकटो मिलेर एक बुडकुलो भांगराच्या नाण्यांनी भरलेलो थंय त्या झाडा मुळांत ते सुवातेर, ती बँडेज केल्ली ते सुवातेर तिणें तो दवरलो आनी ताचेर बरयलें की काल म्हाका जाणें बँडेज केल्या ताणें हो बुडकुलो व्हरचो. आनी तो त्या झाडाशीन दुसऱ्या दिसा गेलो, कित्याक मनोज दुयेंत आसा घरा. परत दुसऱ्या दिसा एकलोच आनी तो पळोवपाक म्हणून गेल्लो. काल तो बँडेज केल्लो तो कुडको, पयल्या थंयचो तो बुडकुलो ताका मेळ्ळो. ताचेर तें बरयलां तें मेळ्ळें, जाका हो बँडेज केल्या ताणें तो बुडकुलो व्हरचो. आनी तो घेवन खुशालकायेन भरून घरा आयलो आनी ही खबर आपल्या इश्टाक बरोबरच्याकूय सांगली. मनोजाक अशें अशें जालें, हांवें त्या झाडाक एका बँडेज केली, दीक व्हांवतालो बांदलो आनी थंयसर म्हाका हें बुडकुलो मेवलो आनी ताचेर अशें अशें बरयल्लें. दाणें बँडेज केल्या ताका हो बुडकुलो भांगराच्या नाण्यांनी भरलेलो. ही खबर आयकून मनोजाक आस वाडली
स्वता ते बारोबर वयता दुसऱ्या दिसा तो बरो तितलो जावंक नासलो तरूय पूण तो उठलो वेगी उठलो आनी तें खंय झाड आसा तें सोदूंक त्या रानांत ते सुवातेर तो पावलो आनी थंय पावतच ताणें आपल्या कुराडीन त्या झाडाचेर एक धपको घातलो घाय केलो आनी तशेंच तातूंतल्यान दीग व्हांवूंक लागलो आनी ताका कळ्ळें जें कितें सुनिलान सांगलें तें सारकें दीग बरोच व्हांवता ताचो आनी ताणें आपलो बुशकोट पिंजलो आनी ताणें ती बँडेज करपाक थारायली आनी बँडेज केली आनी ती बँडेज करतना ताचो हात त्या दिकाक दसोनूच उरलो खंय सुटत ना जालो पांकोवन उरलो आनी मनोज निर्वोज जालो हें आनी कितें जालें सुटना जायतो यत्न ताणें केलो बोब मारूंक लागलो आनी ते वाटेंतल्यान वाटसूर कोण रानांतल्यान आपल्या गांवांत वेताले तांच्या कानार ती बोब पडली ते वाटेन ते गेले आनी तांणी त्या दोसोन आसा तो ते वजाप जाले हें आनी कितें आनी तांणी ताचे लागीं विचारलें कितें जालें तांणी सगळी खबर सांगतोच तांणी ताका सांगलें झाडां जावन आसात एक हिरवें भांगार ट्रीज आर ग्रीन गोल्ड तांकां हात लायनात गरजे भायर तांचो सत्यानाश करिनात हें करूं नाका व्हडलें लिसांव ह्या निश्काळजीपणान चलतल्या लांकूड कातोरप्याक मनोजाक ह्या वाटसुऱ्यांनी सांगलें तुवें केलां तें चूक व्हडलो गुन्यांव केलाय ट्रीज आर ग्रीन गोल्ड झाडां जावन आसात हिरवें भांगार कांय बरीं उतरां मोलादीक आनी आमचे आमचे भारतीय संस्कृतायेन हिंदीचे संस्कृतीन झाडांक खूब महत्व दिल्लें आसा आनी अदी करून आदल्या काळार झाडांक देव म्हणून लेगून मानताले ते ह्याच खातीर व्हडले व्हडले गुरू व्हडले व्हडले ऋषी ह्या रानांनी वचून थंय बसून जायतीं वर्सां तप करून जायती झाण वाय तांणी मेळयल्ली देवाचोय अनुभव ताणें थंय तांकां मेळ्ळलो आयज सुरवातीच्या उतरांतल्यान आमी आयकल्लें पर्यावरण वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे आमी पाळटा संवसारीक पर्यावरण दीस आनी पर्यावरण म्हळ्यार हें सैमान जें सगळें कितें आसा तें सगळें तातूंत आयलें हांगासर आल्ताराशीन आमी पळयता झाडां आसात उदक आसा माती आसा फातर आसात जायत्यो वस्तू थंय आसात हेका म्हणटात सैम आनी तें सांबाळपाचें राखपाचो कायदो आमचो ही जबाबदारी आमी विसरले हांव देखून आयज वेगवेगळे दीस पाळचे पडटात आमकां उगडास हाडपाक आमची जबाबदारी आमी जाणा जावपाक त्याच खातीर हो आयचो दीस थारायला 1972 वर्सा 1972 वर्सा युनायटेड स्टेट ऑर्गनायझेशन एकवटीत राष्ट्रांचे संघटनेन हो दीस पाळ्ळो जें सैमान जें कितें सगळें बिगडटा आमी बिगडायता आमचे बेसारमायेक निश्काळजीपणाक लागून तें जाग्यार घालपाक आनी ताचे आमी गंभीरताय वळखोवपाक हो दीस त्या दिसांत हांव थारायलो आनी हे भाशेन जायते वेगवेगळे दीस आसा सैमाची राखण करपाची आतां 8 तारखेर ह्याच म्हयन्याचे दीस आमी पाळटले हांव वर्ल्ड ओशन डे संवसारीक महासागर दीस दर्याचो दीस त्या दिसा पाळ व्हडले महासागर कित्याक ह्या दर्यांत आमी जायतें प्रदूशण केल्लें आसा तें आडावपा खातीर जायते जीव ह्या प्रदूशणाक लागून आमचे बेजबाबदारेक लागून कितें कितें उडोवन कॅमिकल हेर वस्तू प्लास्टीक हेर घाण सगळी उडोवन जायत्यो नुस्त्याच्यो जाती काबार जाल्यात दर्यान डीप सी म्हणटा आमी भायर वयचें पडटा नुस्तें सोदपाक लागीं मेळना सगळें मेळयत आसा त्या खातीर 8 तारखेर हो दीस पाळटा हांव जुलयाचे 7 तारखेर वन महोत्सव रानाचो सांबाळ करपाक झाडांचो सांबाळ करपाक स्पेशल तो दीस दवरला
1 ते 7 तारीख पर्यंत 26 जुलयाचे आंतरराष्ट्रीय खारफुटी दीस, इंटरनॅशनल मॅनग्रोव डे. मॅनग्रोव म्हळ्यार जे न्हंयचे देगेर व दर्याचे किनारेर जीं झाडां आसात तांचो दीस. आनी हीं झाडां इतलीं गरजेचीं कित्याक तें उदक दर्याचें आक्रमण पृथ्वीचेर करूंक तीं आडायता, प्रोटेक्शन कशें. आमची जमनीन तें खारें उदक येवन जमीन खारी करिना जावपाक तें आडायता. उदक वयर चडना जावपाक न्हंयचें तें आडायतात. आमची सुरक्षा ती सांबाळटा. त्या खातीर ताचें महत्व वळखूंक ती बेश्टी झाडां न्हय, ताचेर कातरया, उडोवया, साफ करया, आनी तेंच आमी आयज करूंक फुडें सरले. हांव 26 तो दीस आमी पाळटा जुलयाचे. 28 वर्ल्ड नेचर डे म्हूण आमी पाळटा जुलयाचे, उगडास करपाक. मायाचे 23 कांसवाचो दीस आमी पाळटा, कांसव. वर्ल्ड टर्टल डे. आनी ह्याच खातीर आयज कांसव सांबाळपाक अदी करून ऑलिव्ह रिडले ही जात काबार जाल्या. त्या खातीर दर्यार कांसयो तांतयां घालूंक आयली म्हणटकूच फेन्सिंग करून त्यो तांची पिले काडून दर्यांत सोडटात. आदले आमचे पुर्वज आमच्यो बांयो आसल्यो त्या बांयत कांसव सोडटाले, तळीं आसलीं थंयसर सोडटाले, थंयसर आमकां ती कांसव मेळटाले. आमचे पुर्वज तांची कुयदाद करताले. आयज वेपार शिकार तांची जाता, देखून वेपाराक लागून शिकार जायत आसा. आनी हें महत्व ओळखप वेगवेगळे दीस हालींच्या काळार आमकां ते दिल्या. इतलीं वर्सां शेकडे बरे भाशेन सगळें चलतालें. आमच्या सुवार्थाक लागून हें सगळें वातावरण आमी आलयलां आनी आलयत आसा. आमचो सुवार्थ सादोवपाक, ताचो महत्व वळखोवपाक हे दीस आमकां उगडास येवपाक, बाबा हें करिना, हें सांबाळूंक जाय, ही जबाबदारी आमची. आयज आमी बोबाव मारता ग्लोबल वॉर्मिंग म्हूण. हें ग्लोबल वॉर्मिंग जालां तें वातावरण तापत आसा तें नियंत्रणान हाडटले जाल्यार झाडां बगोर आनी दुसरो पर्याय ना. नो अदर ऑल्टरनेटीव. झाडां रोवंक जाय, ताचो सांबाळ करूंक जाय. आमी कांयच रोचूंक ना म्हूण आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. सगळें रोचून जाल्या उपरांत निमाणो मनशाक रोचला म्हणटकूच आमी रोचलेलें हांगासर कांय ना. आनी हें एक्सिडेंटानूय अपघातान कशें कांय हांगासर निर्माण जावंक ना. तें रोचतेल्यान मांडावळीनूच रोचलां. 6 दीस मांडावळीन बरे भाशेन रोचलां. आमी पयलें रोचलां म्हूण कांय ना. म्हणजे आमी रोचलेलें कशें हांगासर कांयच ना म्हणटकूच आमी इबाड करपाक आमकां कसलें अधिकार ना. अधिकार सगलो देवाचो. आनी दर एक वोस देवान सैमान रोचल्या ती मोलाची. दर एक वोस देवान रोचल्या, दर एक जीव मोलाचो. हें आयज आमी ओळखून घेवंक गरज. आनी खेरीत भाशेन झाडां जें आमचें सैम सांबाळटा ताची सोबें जाय. उदक आमचो जीव सांबाळटा, ताची बरे भाशेन निगा आमी घेवंक, काळजी आमी घेवंक, बरे भाशेन तें सांबाळूंक. हे साठे उदकाचे आसात ते आमी केन्नाच आयकूंक ना. मनीस उदका खातीर पातीशेर जातालो म्हूण आदल्या वर्सांनी, पूण आतां पातीशेर जाता उदका खातीर. टँकरांनी उदक हाडटात, कितले दीस उदकूच मेळना. खंय खंय पयस थावन, आमच्याच गोंयांत पयस थावन बाबडे बायलो खांदार मारून उदक घेवन येतात. आनी हें सगळें हें करतलें जाल्यार आमकां ह्या सगळ्या वस्तूंची गरज आसा. एक एक देवान रोचल्या ते वस्तू. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां एका मनशान बी घेतलें आनी रोयलें. तें कशें वाडटा, कितें जाता तें ताका खबर ना. तें आपूण वाडटा, वाडोवपी आसा. कित्याक देवान मांडवळ तें जमनीन तें घातलां, तें वाडोवपाची शक्ती ती देवान घातलेली तांकां आसा. ती हुंपतेल्याक कांयच खबर ना म्हूण आयचें वाचप आमकां. दीस रात तो न्हिदलेलो आसूं, जागो आसूं, भिंकिल्लो वता आनी वाडटा. तें कशें तें तो कांयच नकळो.
तो आमी फकत बीं घालपाचें देवाचो आदार घेवन. हेच खातीर आमी कितें करता तेन्ना देवाचो आदार घेवन आशिर्वाद घेवन मागणें करून आमी रोयता वो आनी कितेंय करता. झाडां आमचें जिवीत फळादीक करतात. झाडां बगर आमचें जिवीत फळादीक जावंक शकना. ह्या खातीर आयच्या दिसा हें संवसारीक पर्यावरण दीस पाळटना झाडांचें म्हत्व आमी ओळखून घेवया. आमी एक लुगार विकतो घेतलो जाल्यार पयल्यांतलें पयलें आमी काम करता तें झाडां उडोवपाची. तो लुगार निवळ करप सगलें काबार. आमकां गरज झाडां घर काडूंक लुगार इल्लो जाय पूण सगळींच साफ करपाचें न्हय. पयल्यांतलें पयलें काम आमचें तें कातरून उडोवप. दर एक संवसारांतली वोस एकामेकाचेर निंबून आसा. समजुया संवसारांतली सगळे हुंदीर मेले. ह्या हुंदरांक खावपी जे सोरोप आसात तेय मरतले कित्याक तेंचें खाण तें दिवोड आनी हेर दुसरे हुंदरांक खातात. शेतांनी जायते फावट आमकां दिवोड मेवतात. घरांचेर नळ्यांच्या घरांचेर दिवोड आसतात. सोरोप हुंदीर खावपाक भोंवतात. जर समजुया हे सोरोप मेले सगळे काबार जाले. सोरोप हुंदरांक खातात ते हुंदरांची पिलावळ वाडटेली इतली वाडटेली की सगळो ओरोव खावचे खावन आमकांय खावन उडयतले. आमी जाणा हुंदीर इतले फास्ट वाडटात तेंची संसद. तो बॅलन्स सांबाळपाक सोरोप आसात हुंदीर बॅलन्स जाता. सोरोप मेले जाल्यार सुकणीं थोडीं मरतलीं कित्याक सोरपाचे पिले थोडीं सुकणीं खातात आनी आपलो जीव सांबाळटात. हे भाशेन दर एक वस्त संवसारांत ते भाशेन मांडलेली आसा. एकामेकाचेर निंबून आसा. एक ना जाली बॅलन्स हाल्लो सगळें समतोल गेलो. हेच खातीर हो आयचो दीस व्हड म्हत्वाचो दीस. देवाचो आदार आमी घेवया आनी ह्या दिसाचें म्हत्व ओळखून घेवया. झाडां पेडांचें म्हत्व वातावरणाचें घेवया. अशी एक खबर आसा अमेरिकेच्या देशांत वॉशिंग्टन हांगासर सिएटल नांवाचो एक वाठार आसलो. वॉशिंग्टनच्या तळ्या देगेक आनी थंयसर रेड इंडियन्स ते वस्ती करून रावताले. आनी युरोपियांनी हें अमेरिका वसोवपाक चिंतलें त्या काळार. आमी ते वसयतले आनी तांकां व्हडली आडखोड आसली ह्या रेड इंडियन्सांची. तांणी तांकां एकल्याक कातरून कातरून मारले. पयलीं तांची जातूच सोंपोवया आमची आडखोड पयस जातली. जायत्यांक तांणी कातरून मारले. थोडे कोण उरलेले तांकां दिसलें आतां आमकां कोणाची आडखोड ना. ते थोडे उरल्यात तांची कसली आडखोड आशिल्ली तांकां ती रावनी. आनी तांचे लागच्यान आमी आतां तें विकतो घेवया जागो. आनी तांणी तो विकतो घेवपाक तांच्या मुखेल्याक रेड इंडियन्सांच्या चीट बरयली खंय. आनी ताणें आमकां तुमची जमीन विकती दियात. तांणी ताका ह्या रेड इंडियन्साच्या मुखेल्यान एक बरी चीट बरयली. परत तांकां रिप्लाय दिलो. तुमी आमची जमीन आमची भूंय विकती घेवंक सोदतात. आमची भूंय मळबा सारकी. आमची भूंय पावसा वाऱ्या वता सारकी पवित्र. आनी पवित्र म्हणटकूच ती आमी तुमकां कशी विकतले हांव. जशें वारो वत पावस विकूंक येना तेच भाशेन विकतोय घेवंक जायना. तेच भाशेन जमीन विकूंक येना आनी विकती घेवंकूय जायना. आमकां न्हय फकत ही जमीन पवित्र पूण हे जमनीचेर रावतली सगळीं झाडां झोंपां दर एक पान दर एक वाल दर एक फूल आमकां पवित्र. इतलेंच न्हय हे जमनीचेर चलतले दर एक जीव जिवाणू कीड मुळी सुकणीं सावदां सोरोप पिसोळीं
सगळीं आमकां पवित्र. आमच्या गांवांत व्हांवता ती न्हंय, दर्याचेर आसलेली रेंवेचो दर्येक कोण आमकां पवित्र. ह्या झाडां आमकां दर्याक आसा तें आमकां पवित्र हे आमचे जमनीर. त्या झाडांतल्यान व्हांवता तो दीक आनी आमच्या आंगान व्हांवता तें रगत एकूच. हे न्हंयत व्हांवता तें उदक आमी उदक कशें पळयना तें आमचें रगत म्हूण आमी पळयता. दर्या आमचो भाव, न्हंय आमची भयण हे नदरेन आमी पळयता. आनी आमच्या भावा भयणीक आमी कशें विकतले? ह्यो न्हंयो आसात आमचे जमनी, तळीं आसात, ही आमची भाव भयण कशीं आमच्याच फामिलीचें कशें आमी घेता. फामिलीच्या मनशांक विकूंक जायना भाव भयणीक, ते भाशेन आमच्यान विकूंक जायना. तुमकां तें चलता. आनी आमचें हें उलोवप तुमकां पिशेपणाचें कशें दिसत. शाणेपणान बोल्लोलो, जाणवायेन बोल्लोलो जबाब रेड इंडियन्साच्या मुखेल्यान दिलो. ही भूंय आमी विकूंक शकना, कित्याक ती विकली जाल्यार तुमकां ताचें मोल कळचें ना. तुमचें सैमूस जशें मारून खावप आनी ह्याच खातीर तुमी विकतें घेवप आनी दोनीपण कशें चलप, तें दोनीपण न्हय, ती बेजबाबदारी. असो व्हडलो जबाब ह्या मुखेल्यान तांकां दिलो आनी महत्व दाखयलें. जमनी वयले दर एके वस्तूचें सैमान येतलें. तर आयच्या दिसा देवान जें आमच्या हातान सोंपयलां, आमी जें कांय करूंक ना, आमच्या हातान जें दिलां सगळें रचून एक जबाबदारी घातल्या, ती बरे भाशेन पाळुया. ह्या दीस आमी हे थारायता ताचें बरें महत्व आमी ओळखुया. जेजून जशें सैमान भोंवून आपली शिकवण दिली, भाग्यवंत आंतोनीन सैमानूच रावून जायती शिकवण परजेक दिली. उक्त्या मोळार रावून, न्हंयचे देगेर रावून, तळ्याचे देगेर रावून सैमाचोच आदार ताणें घेवन ही देवाचें उतर परगोटलें. ह्याय भाग्यवंत आंतोनीची आमी मजत मागुया आनी सैमाची राखण करूंक आनी आमचो जीव सांबाळूंक आमकां शाणेपण दी म्हूण पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागून मिसाची भेट फुडें व्हरुया. थोड्योश्यो गरजो दोनया देवा मुखार ह्या वेळार दवरुया. आमचे ओत्मीक वडील जशें ओत्मीक जाणवायेचेर लक्ष घालतात, तशेंच संवसारी जाणवाय पोरचेक दिवंक भोव करून आम सृश्टीचो मोग आनी हुस्को आपल्या पोरचेच्या काळजान कोल रिगोवंक म्हूण तांकां बापाची स्फूर्ती मागुया. मोगाळ बापा, दोयेन मागताव आयक आमचे मागणे. आमी देवाचे रोचणेची कारबारी दर एकल्यान दोनीपणाचो न्हय पूण कारबाऱ्याचो नेट घेवन सोहो रोचणार कसो सैम सांबाळूंक वावरुया. मोगाळ बापा, दोयेन मागताव आयक आमचे मागणे. सृश्टींतल्यो सगल्यो वस्तू आमकां गरजेच्यो, त्यो नासतना आमच्यान जिवंक जायना. ह्या पासत ती सांबाळ करूंक, तशेंच ह्या वर्साक आमकां फावो तो पावस मेळूंक, आमची शेतां पाटांची सगळी पेस्त पिडा पयसावंक आनी आमच्या शेतकामच्याचे कोश्ट सुफोळ जावंक बरी पिकाळ मेळूंक म्हूण देवा लागीं मागुया. मोगाळ बापा, दोयेन मागताव आयक आमचे मागणे. भोव मोगाळ बापा, सुबीत सुंदर रचलेलो संवसार तुवें आमच्या हातान दिलाय. ही जबाबदारी आमी बरे भाशेन आमी ओळखूंक आनी पाळूंक आनी फुडले पिळगेच्या हातान एक बरी पृथ्वी आमी सांबाळून दवरूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Tuveți dileji fi, sopra poros sobi, tu cans de vom bondita. Tuveți dilindeni, caltiam cicini, mocanti sol morbita. त्यागांच्या गोष्टांचो दोयेन स्वीकार कर म्हूण मागता.
म्हज्या बाबणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा, ह्या तुज्या देण्या वरवीं मनशाचें संवसारी जिवीत तूं पोसताय आनी तांच्या संस्कारलेल्या जेवणान कुरपेचें जिवीत वाडयताय. आमचे भोंवतणे वरवीं भेटवणे वरवीं आमकांय सदांच कुडी ओतम्याक नवी गोठाय मेळूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे ही सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वावता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवीधर आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमतांव, जिव्या बावडतान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टांव, धीर परमाशान ताच्या मोहिमेव तेणें गोत्रेकतांव. देखून आतां देवदूतांनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povet, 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 dolbaraso sorves portu, sornari sonsar bolya, tuja vojvova, un sorgi un sorgi Luca soy solves por oggi la yeta taka soy un sorgi Luca soy un sorgi Luca soy बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसोगवेचे आदी ताणें उणो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही बशी कूड तुमचे बेसत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बसत आनीक सोमेस्त मनशां बसत तें वारोवतलीं हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गोट परगोटुया. जेजू मेलो, Jesu dziwon sala, Jesu nowia dolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी की सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरे आमच्या कोंवडी बापाक आनी सगळे आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा कोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ बडयोवंक फावो कर.
आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण मागता हांव आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काडी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेचे कोणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन. देवान सुंदर सोबीत शितळ नितळ रोचलेलें सैम पृथ्वी आमी कांय दिल्ली जबाबदारी आमी कांय एक हांगा करूंक ना आमकां तें मेळ्ळां फुकट देवान दिलां बरो परामोस करून आनी आमचें जिवीत सांबाळूं दुसऱ्यांचें जिवीत फुडले पिळगेचें बरें वातावरण आमी दिवंक पावूं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज सामका येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टाळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वचकाय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडा जेजू क्रिस्ताच्या जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकतांव तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. स्वयंबाच्या सांगाता वाडलोलो स्वयंबानूच भोवून देवाचें राज परगडटलो स्वयंबाचें व्हडपण सांगतलो देवाचो पुतवो ताका शेवूं आनी ताचेच भाशेन आमची स्वयंमा सोबें जबाबदारी पाडूंक पयलीं सगळीं आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सर्वेश्वर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. प्रार्थया
सर पदवेदार देवा, ह्या पवित्र जेवणांत आमकां सासणीक जिविताची खात्री मेळ्ळ्या. तें जिवीत जोडच्याक हें सर्गीचें जेवण आमकां उपकारूंक, ह्या शेवटाक आमचें संवसारी जिवीतूय उपकारूंक आमच्या उदार पोसणांक गरजेची पिकावळ आमकां दी. तुज्या पुता जेजूचें नांवी. आमेन. आयचो दीस व्हडलो दीस, व्हड दीस जबाबदारी ओळखुया. वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, संवसारीक पर्यावरण दीस. एक तरी झाड आमी हे पृथ्वीर रोवया. झाडांचो जायतो फायदो आमी घेतला. फळां खाल्ल्यान, भाजीपालो खाल्ला. आमच्या पुर्वजांनी आमकां बरी देख दिल्या. आमचे पुर्वज म्हणटाले, पयलें फळ जिवाक बळ, पयलें फळ जिवाक बळ. पोरसांतली भाजी तीच म्हजी आजी. काय बरी उतरां. आमची भाजी ती आमची, कॅमिकल ना ताका. आमचें फळ तें आमचें. पयलें फळ जिवाक बळ. बाजारांतलीं फळां बळ दिनात जिवाक, अदीक आमची भलायकी बिगडायतात. आमच्याच घरा भोंवती फळां भाजी रोवया. पोरसांतली भाजी तीच म्हजी आजी, पयलें फळ तेंच जिवाक बळ. असलें धोरण घेवन झाडां सोबें, सोयंबा सोबें आमची जबाबदारी दाखोवया. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे सर असो. पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन सैमाचो परो परामोस करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. भोव फळादीक मागणें भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता सात हातून भक्तां मोदें भोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपांच्या मोग आपासत जो तुवें देवाचो केलोय. त्या तुज्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरोन आसलेल्या मोग आपासत जो पेल्या सोबे तुवें दाखयलोय. फावो जालें तुका तें देणें. व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या परी आनी कोणूच भक्ताक दिलें ना. तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडत आनी तूं स्वताच आयतो आसलोय. उचारूंक तें उतर, गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक, उपोद्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजें सोबें केन्नाच निर्फळ जाली ना. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू परत मेळत. दुकान चडफडटेल्या सोबें तुजें काळीज चुरचुरतालें. दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यंत तुवें जिवे केलेत. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेजो तसली वस्त नासली. भायर रावून पातो पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावनेजो आसली. दिरावोन ह्या नियाळांनी आनी तुज्या मागणें देवाताय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमेर पडलां. तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता. कोर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज. ह्या वेळार आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान दवरुया. हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक व्हडतलो न्ही तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सात हातून तुजें काळीज सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्याचें जावन आसलें. तर त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक. तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक. उलय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. आमेन. आमचे बापा सुरंगीच्या हातून नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालीम पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरें करपेन बोलले सर्वेश्वर देणे सावस्त्र्या मदें तूं सुदोयांचो येचो आपूस जेजो. भाग्यवंते बरे देवाचे माये आमकां पापयां खातीर विनवती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आधी आता आणि सदा सदा काल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुझे सोबे आसूं दोन्ही जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मोदे तुमकां राखूं, तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. आनी सात आंतोनीचे विनवणीन चोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. Santadone, porti tuci veri, ayam tuci lagi, mokti pori. Santadone, kata kalpe pori, diam ka adar, boderiani, tuam kasai, sodas susai, Pausha sorbicha suka, Osha pakoru, saloi mogal, Pautai tu solva, chile mona, Dodo tu saloi, Sado sanchi eloi, Christak mogan regong doloi, Santadoni, Bordi tuci veri, ayam tuci lagi, bokti pori. Santadoni, matau kalbe pori, diam ka adar, bodeyani, tuam kasai, sobras tuzai, pausha sorbicha suka.